Timotac, Paulucce, poile potr, sovo avesvur. Ja munchacha manir, gulamponacha besache zuasa, tia somestani aplea duniak, sogloman favomun sumzun solche. Toshenkeler, devacha navanchi, ani amcha shastrachi, konuts ninda kurung pauchinat. दोनी आमच्या बावार्थाचो जाल्यार तो आपलोच बाव म्हूण नीब घेवन गुलामांनी ताची बेपरवा करची न्हय. उरफाटी ताणें ओदीक व्हडले जतनायेन ताची सेवा करची, कित्याक गुलामाचे चाकरेचो आदाव काडटात ती त्याच बावार्थाची आनी मोगाची भाव भयण. खरो गुरू आनी फोटकिरो गुरू, हांवें सांगलां तें शिकोय आनी पाळूंक लाय. कोण कोण वेगळें कितें शिकयतात आनी जेजू क्रिस्ताची आमच्या सुम्याची असोल शिकून आनी देवाचे कोरे भोक्तीक पावयता तें शास्त्र मानून घेनात. असली मनशां गौरवान फुल्ल्यांत आनी सारकी नेणार. तांचो स्वभाव असो की कितेंय विशीं वाद विवाद करिनासतना आनी उतरां धरून झगडीं करिनासतना तांच्यान रावूं नजो. देखून तांकां नाटकाय भोगता, तीं झगडीं मांडटात, एकामेकाक अपमान करतात, एकामेकाचो दुबाव धरून भोंवतात, तांबो नासतना वाड करतात. असल्यांक बुद गिन्यान ना, स्वताची वळखूय ना. देवाची भक्ती करून आपणाक खूब ग्रेसकाय मेळटली म्हूण समजतात. देवाची भक्ती करून आपणाक मेळना तितलेय मनशान दादोशी जातात जाल्यार देवाचे भक्तीन तांकां खरेपणी खूब ग्रेस्त केल्यांत म्हणचें. संवसारांत येताना कितें आमी घेवन आयल्यां? कांयच न्हय. संवसार सोडून वेताना कितें तरी आमी घेवन वेतल्यां? कांयच न्हय. म्हणटोच आमकां जेवूंक खावूंक आनी न्हेसूंक पांगरूंक आसल्यार इतल्यान आमी दादोशी जावचें. ग्रेस्त जावंक सोदतात तीं ताळणेक आनी देवचाराच्या फासाक सांपडटात, कित्याक निर्बुदी आनी नश्टादीक वंडावण्यो तांकां ओडून व्हरतात. असल्यो वंडावण्यो मनशांक निसंतणाक आनी घोट्टनाक पावयतात. सगळ्या वायटाचें मूळ म्हणल्यार ग्रेस्तकायेची आशा. असली आशा धरून कांय जाणां बावार्थांत धावन कोडसरून गेल्यांत, अशी आशा धरून कांय जाणां बावार्थांत धावन कोडसरून गेल्यांत, आनी अशें सोबार कश्ट दग्ध आपल्या माथ्यार तांणी ओडून हाडल्यात. पावलू तिमोताक ताच्या आपोवण्याचो उगडास करता, पूण तूं देवाच्या भोगता असल्यो वस्तू सोडून दी. सदां देवाक मानवलोलो जावंक तुज्या ध्यान मन लाय, ताची कोरी भोक्ती करीत राव. बाबार्था प्रमाणें चल आनी बाबा भयणीचो मोग कर. कश्टां दोगदांक सोसनिकायेन फुडो कर. सगल्यांक दुलोबायेन वागूय. बाबार्थाचें जूं सोडूं नाका. सासनीक जिवीत जोडून घे. तर साबार गोवायामकार, तुवें बाबार्थाचें उत्तम उच्चारण केलाय तेदना हेंच जिवीत जोडूंक देवान तुका आपयला. सगल्याक जीव प्राण दिता त्या देवा मुखार आनी पोन्स पिलाता उजीर गोवाय दिवन उत्तम उच्चारण केला त्या जेजू क्रिस्ता मुखार हांव तुका असो हुकूम घालतां. जेजू क्रिस्त आमचो सुमी दोबाज्यान दिश्टी पडसर चुकी विरेत आनी गुन्यांव नासतना तुजे कायदे पाळ. आपणे नेमलोल्या कालार ताका परगोट कोत्तलो. एकलोच उमोर आसा तो ओगोम उजवाडांत रावपी. मनशान पळोवंक नासलोलो, पळोवंकूय जायना तसलो. एकलोच सोगता सर्वांचो बागिवंत अधिकारी, तोच तो राजांचो राजा
आनी दुनियाचो दुनी। ताका मान आनी पदवी सासनाच्या सासनाक आमेन। ग्रेस्त बावर्त्यांक शिटकावणी। ह्या संवसाराची ग्रेस्तकाय आसलोल्यांक अशें शिकोय, तुमी गर्वान फुलो नाकात आनी ओतीर ग्रेस्तकायेचेर तुमचो बोरवासो दवरूं नाकात। तुमचो बोरवासो फकत देवाचेर आसूं दी, कित्याक तो आमच्या गरजांक जाय तितलें भरपूर मापान आमकां दिता। बरें तें कुरात, बऱ्या कोन्यांनी ग्रेस जायात, उदार काळजान हेरांक वांटून दिवात अशें तांकां सांग। अशें करून तीं आपल्या फुडाराक ओमोलीक बांदाराची गोट बुन्याद घालून दवरतलीं आनी हे पोरी एकूच खरें जिवीत आसा तें आपणाक जोडूंक पावतलीं। निमाणी शिटकावणी आनी सोंपडणी। ती मत म्हज्या प्रितीच्या, तुजे हादीन केला तो तेवो राग, देवाच्या भक्तीचेर आड आनी अर्थ नासलोले वाद विवाद वाटाय। असले वाद विवाद कोण कोण जाणवाय म्हूण समजतात, पूण खरेंच म्हणल्यार तातूंत जाणवाय बिलकूल ना। असली पोलकी जाणवाय धरून कांय जाणांनी भावार्थूच सोडून दिलो। देवाची दयाळाय तुमा समेस्ता सोवें आसूं।